Big Tycoon brings to you settlement plot at Dhargal near main Goa to Mumbai highway. Just 4 kilometers from Mopa airport, price starts from 12,000 rupees to 13,000 rupees per square meter. आणि आमचं बरंच वर्कलोड सुद्धा वाढेतात मित्रां एक नर्क लोकांक स्ट्रीट प्ले जर आम्ही रोड सेफ्टी कशी मनोवपाची आज तुम्ही सगळ्या खबर आसा की जे यूथ आसा युथा भितर चडशे अशे स्पीड मारली कारण एक्सिडेंट जावपाचे तांक चान्सीस चड आसतात ताका लागून आमी मेसेज युथा मार्फतच धाडपाक सोडटात म्हणल्यार कशें तांच्यांनी आपल्या पेरंटाक आपल्या जे शेजाऱ्या तांचे जे बरे मागपी आहात सगळ्याक हे जे आम्ही जे कालच्यान ऑर्गनायज केला ते सांगचे आणि एन आय एसाक तांच्यांनी जे आसात ट्रॅफिक जे सिग्नलां बरे पाळपाची आणि आपल्याची सेफ्टी घेवपाची आणि दुसऱ्याची सेफ्टी घेवपाची दर्शन घडले बीन हय तू आशिल् मरे थंय म्हज्या वांगडा यम लोकान केटीएम आमरा का तेका देड चलता म्हणून आशिल्लो हय पाड पड ते यमाचे सपना लेगीत निवळ मागीर सामके तुका फकत पिवपाची सपन पडटे काय कितें रे आनी कितें करू रियल लायफ पिवपाक मेळना बापूय शेपलावन काडटा म्हाका म्हणून सपनान दिता सेफ्टी ही प्रत्येकान आपली सेफ्टी स्वताक घेवपाक जाय कारण रोड जे आसा ते बारीक आसा आनी वाहन जी आसा ती वाडत गेल्ली आसा पयलीं घराक एक वाहन आसतालें आतां चार पांच वाहन जाल्ले कारणान खंय तरी रस्त्याचें कंजेक्शन आसतलें किंवा बाकीचे ड्रंक एंड ड्रायव हे करपी आसा हेंचे खातीर मोठे प्रमाणांत एक्सिडंट जाता आनी विनाकारण दुसऱ्या बळीचा बोकरान वचचें पडटा आनी तितून खंय तरी निश्पाप लोकांचो प्राणय वयता हें जावपाक जायना ताका लागून ही जागृती जी आसा ती ह्या रोड सेफ्टी विकांतल्यान हांगा दाखोवपाचो प्रयत्न जो आसा तो ह्या भुरग्यांनी केल्लो आसा इन गोवा खातीर उदय देकर कुडचडे हांव कितें म्हणटा तें म्हणत आतां अरे म्हणा म्हणा म्हणा